बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगचनो 2026 वर्षाच्या जुलै महिन्याच्या निमाण्या दिसा आणि लोयला सुशांतीनासाच्या परबे दिसा हे आराधन करून आमच्या जिवितान बावड तसो संभ्रम चलोवंक आमी हांगासर आसाव. सोम्यान निरंतरी आमकां दिलेल्या संगातपणान आमी चमकोन आयल्या, जिणी आमी सोम्याच्या मोगान सारून हर एक रितीन ताच्या मोगान पेटोवन आयल्या. आज परत हे आराधन करता आसतना कीर्तन घराची उतरां कीर्तन 69 वाक्य 13 Psalm 69 verse 13. सर्वेस्परा तुजे कृपेच्या वेळार हांव तुजे लागीं प्रार्थना मागतां. तुज्या व्हड मोगान म्हाका आयक, तुज्या विश्वासीपणान म्हाका पाव. वय ह्या पुत्रां बराबर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो सोमी आमच्या जिवितांत आमकां आयकता, आमच्या गरजांक स्पंदन करता. तर त्याच बावडतान आमच्या सोमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोनासच्या दैवी गायना बुकांत गीत संख्या 21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेता तमका रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेता तमका रक्षा. सर्गी सो देव तू आमकां मेळो कायला. ते बोली पोल तुवें उंड्याचे रूप घेतला. उंड्या रुपार ये तू आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पित. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेता तमका रक्षा. जिणयेचे सुख तुका सांगो कायल्या. तुजे तन भुजबण आशिव हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेता तमका रक्षा.
सताव सोम्या साताव तुझी गोडसाण तुझे संगी रावून विसरताव जिने गोडसाण संतू जाताव आमी घेऊन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या ओवी स्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्या रूपाली पोनस्या नमो नमो सुडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्या रूपाली पोनस्या नमो नमो सुडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा हालेलुया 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 Ergani olam gas miaj swaradan sudi manani mai maduga yadi sab sutuna berjani tawai chadisa loyal jasaina sajini kam kadidasna tajijiniye disha hariye kritinam chajivita somson gyudami pavartan mukad samka ani tujhe si ek vorthand sadan sabavartan tir saungam khatur padi hariye kritini aradan yarga sudis mogal sumya tuja mogachi ratirop saunam chajini pavartan chiokam kangur padi mogal sumya tujhe shai liaun swadar matcha tujhe kur phasod chak tue utlele besavni antukar ganecha yavoktam chajivita chaynadalga amchi jini besavachikar jajini tujhe kur pyashirvada manoti sadan samchajini tlihariye kaskat kai vidashina ek surpot gandh besarai sakle besarcha yavoktam chedis tutokalam kandukur penbar hallelujah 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 प्रवाद्याक खंय जाल्यारी सन्मान सुखाना आपल्या माय गांवांत आनी कांशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना ह्या उतरांनी आपल्या माय शहराक केल्ल्या भेटेंत निराकरणी अनुभव केलेल्या मोगाळा जेजो जिविताचे हर एक अनुभव घेवन ह्या आराधनाद्वारे तुजेशी आमी आयल्या तुका अर्गां दिता आनी तुजी स्तुती गाता मोगाळा जेजो तुजें नांव वाखाणून स्तुती गितां गावून आमी तुका हरसिता सोमया कित्याक त्या मापान तुवें आमचेर तुजो कंत हुस्को दाखयलाय तुज्या सांगातपणान आनी हाजीरपणान आमची जिणी बरवशाची जावन मुखार समकोवच्याक कृपा दिल्याय तुजो पाटलाव करून आयलेल्या हर एका पाटलावदाराक तुवें निराशी जावंक सोडूंक नाय सोमया बगार तांकां जिविताचे संपूर्ण उर्बेन पेटाशें केलें तुज्या मोगान तांकां बरलें सोमया आज हो जिविताचो अनुभव जोडच्याक तुजें हाजीरपण आमच्या जिवितांत अनुभव करून आयच्या दिसा हर एक रितीचे कश्ट दुख पिडा शिडा आकांत एकसूरपण निराशे बेजरायेचो मनोभाव हेरांक सलीसायन स्विकार करूंक जायना तसली जिणी स्थिती म्हजो राग म्हजे संवसारी संगतीक लबधरलें चिंताप आनी करण्यो ह्या हर एकांदी तुजो आधार लाभयताय तें पात येवन
तुझेर बरोबर सदोवर नहावा इलान सोमया येदोळ म्हणसर म्हज्या जिवितांत जायतो सांगात तुजे तावन हांवें सोडला. जायत्या रितीन म्हज्या जिणेंत तुजें बेसांव हांवें अनुभव केल्यान आनी ह्या बेसांवांक लक्ती जावन म्हज्या जिवितांत तुजेर बोवाट चडोवंक म्हाका अवकाश लाभला सोमया. तुजे तसलो देव म्हज्या जिवितांत ना. तुज्या सांगतपणान म्हज्या जिणयेंत हर एक संगती बऱ्याक पडाश्यो तुवें केल्याय. ह्या खातीर दिनवाशी काळजान तुका हांव वर्गां दिता सोमया आनी गाता. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಬುಕ್ ಅಂತ ಅವನ ಗೀತ ಸಂಕೋ E28 ಪೇಜ್ 79. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವ, ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య, ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య, ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య. ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ,
ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ जेवढे मोनस्कर काय बक्षिताय मुका तुझ्या मुखाना राहून तर थाय सुदान समची जिनी बरी संचय बदल तुझ्या बेसवाने आम्ही बरोन अवंतान धड संचय बसो धरी एकाकान हरी एक कष्टा शिराय कष्ट दुख विडाशिना सगळे फडकरच्या आमच्या कुडीन तुझे प्राण तुझे बोड तू पटायचा हर कर तुकाजे सोगडा तुकाजे स्वरदान तुकाजे हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Mogada Jesu, आज आमकां तूं लोयला सो सायंत इनास हाचें स्मरण करून ताचें जिणें पयण जाणा जावन सो अवकाश दिताय. स्पेनाच्या एका मंथनाच्या कुटुंबांत तो जल्मालो सोमिया. देशाच्या मिलिटरींत सेरवून आपलें जीवन सारनासतना पांपलोनाच्या झुजांत तो कठीण घायलो. अशें पिडेस्त जावन चिकित्सा जोडून घेता आसतना ताका मोगडा जेजू तुजे विशीं आनी संतांच्या जिणे विशीं आटापलेलीं पुस्तकां वाचचो एक अवकाश करून दिलोय सोमया. अशें त्या वाचपा वेळार जिविताचें पोकळपण आनी व्यर्थपण कितें जावन आसा तें ताका कळीत जालें. संवसारी जिणेंत चाल कितें जावन आसा तें ताका कळीत जालें. आपल्या संवसारी जिवितांत कशें हांवें जियेचोय म्हणलें ताका स्पश्ट जालें. आनी हांगासर चिकित्सा घेता आसतना तुजे थंय परतालो सोमया. जर सांतांनी हें केलां हांवें कित्याक करूंक नजो म्हणल्या उतरान आपल्या जिवितांत बदलावण आपणायली. अशें बरो जावन एक वर्सभर एकांतपणांत जिणेक सोंग तो पावलो. भगवंत जाग्यांक यात्रेक पैण तो करूंक शकलो. तत्वशास्त्र देवशास्त्र आनी हेर तरबेतीचें शिकप जोडचो अवकाश ताणें गळशिल्लो सोमया. अशें एम.ए. सनद जोडच्या वेळार दंडवणी दुबळीकाय आनी आध्यात्मीक चटवटिकांच्या आपल्या जिणये रितीक 6 जाणां तरणाट्यांक ताणें आकर्शीत केलें. आनी हो अवकाश ताका दिलोय सोमया. तांचे संगी मेळोवन पापसाहेबाक विदेश जावन संवसारी चिंतपांचेर जैत व्हरूंक अज्ञान पयस करूंक आनी पवित्र सभेच्या दुस्मनांनी परगडच्या फटी विरोध झुजोंक ताका तुवें प्रेरण दिलें सोमया. अशें सांतिनासान जेजूची सभा म्हणली सुरवात करन. ह्या सभे मुखांतर हर एक रितीन तुजो मोग पेल्याक परगट करचें वर्तें भाग तुवें ताका दिलें सोमया. आज विविध जाग्यांनी ह्या सांताचें प्रेरण घेवन ती बावडताची वाडवड जातेच आसा. मनशा जिवितांत तो मोग तुवें पाठयलेलो जोडूंक हो सांत आमकां एक प्रेरण. मोगडा जेजू आज लोयलाच्या सांतिनासाच्या जिणये सन्निवेशांनी नियाळून आमचे जिणयेचेर नदर घालता आसतना म्हजें जिविता पयन हांव नियाळटां सोमया.
किर्तनगाराची ही उतरां म्हजी जिणये सन्निविशां म्हाका उगडासा काडटात. म्हज्या जिणयेचे आटे विटे कितें आसात ते म्हाका उगडासा काडटात. कीर्तन 69 वाक्य 1-2. Psalm 69 verses 1 and 2. निवार म्हाका देवा, उदक म्हज्या गळ्या पर्यंत पावला. गुंड चिखलांत हांव रोमला, तळ म्हाका मेळना. गुंड उदकांत पडला, बुडयतात म्हाका लारा. वय सुमया, ही बोगणां सांतिना की आपल्या जिवितांत लाभल्लीं आनी थंयसर आपल्या जिणयेचें परिवर्तन ताणें केलें. आज हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तींच चिंतना त्योच जिविताच्यो घडयो चमकतात आनी हांव तुजेत हांवन सबार रितीनी पयस पावलां सुमया. म्हज्या समृद्धे खातीर संवसारान दिवच्या हर एक कुशलायक हांव बुरला. म्हज्या जिवितांत तुजेत हांवन पयस रावन संवसारी संगतींक हांवें महत्व दिलां सुमया. म्हजें कुटुंब, म्हजें बाबार्थी जिवीत हांवें निर्लक्षेन घेतलां सुमया. जशें आयच्या वांजेलांत जेजो तूं तुज्या माय शहरांत तुका स्वागत मेळनातलेली घडी हर एक निराकारणी तूं विवरिताय. तशेंच म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन हांवें तुजे थंय करची निराकरणी उगडासाक हाडताय. हांवें तुजे थंय करची निर्लक्ष म्हज्या मतींत घालताय आनी ते आयच्या दिसा सांच्याक म्हजी जिणी बावडतान दरड करच्याक तुजो मोग म्हाका पाठयताय सुमया. म्हजें कुटुंब सबार पावटी सदांचें जालां. कुटुंबाचे संदे थंयसर जी येतात तरी ते सदां आसात म्हणल्या साद्या मनोभावान हांवें म्हजी जिणी जियोवन तांचे संगी सादेपणाचो संबंध दवरला सुमया. तांकां मोग दिवंक थंयसर ते आपलेंपण भोगच्याक हांवें अवकाश करून दिवंक ना सुमया. तो एकवट आसा करून म्हज्या कुटुंबाच्या सद्या संगी माया मोगान जियोवंक हांव चुकलां सुमया. म्हज्या वैयक्तीक मागण्याक म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलेल्या बाबार्थाच्या वाडावळेक अवकाश करून दिवंक वेळ करचोंक आनी हर एक रितीन तुजे थंय फाटीं परतोवंक चुकलां सुमया. सबार पावटी फाटीं आयलां, जिणे परिवर्तन केल्या, पण परत संवसारी कुशलायक बुलोवन संवसारी आशा अभिलाशेक वळख जावन म्हजी जिणी परत तुजे तावन पयस वेल्या सुमया. संवसार असो हांव जालां सुमया. संवसारान दिवचो संतोष, ती कुशलाय, ती दादोसकाय म्हज्या जिवितांत वर्थे म्हणलें लेखून हांव तुजे तावन पयस सरलां सुमया. म्हज्या चिंतपा प्रकार कितें बरें दिसता तें हांवें कार्यारूपी केलां सुमया. आज म्हाका लोयलसो सांतिनास हाचे जिणये पैणी हाडूंक तुवें दिवचो अवकाश. पवित्र सभेंत हर एक रितीन हर एका क्रिस्ती बावडटी लोकांक दिवचें आपोवणें आनी ताच्या जिविताची देख ताणें केल्लें जिणये परिवर्तन जाणा जावन म्हजें संवसारी संगतींक लबदल्लें जिणये पळयन सारके वाटेक बावडताचे वाटेक हाडूंक म्हाका कृपा दी. त्या द्वारे म्हज्या जिणयेचे पैन देवा बापाक मानता तसलें जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिणये चाली द्वारे लोयलाच्या सांती इनासा बरी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक म्हाका कृपा दी. ह्या वक्ता
सांतिनासान सांगलेली उतरां हांव नियाळटां सुमया. संगती कितल्यो गोंदोळा बरीत दिसतात की तितलो चड बरवसो आमी देवाचेर दवरी जाय. मनशाचो आदार उपकार असो जायनातल्या वेळार देव आमचे लागींच आसता. पळय जेजो, हो अनभोग लोयलाच्या सांतिनास असो, हो अनभोग आयच्या दिसा म्हजो जावं दी. जिणी गोंदोळा बरीत आसा खरी, जिणी निस्तेज जाता खरी, जिणी बेजारायची जाता खरी, जिणयेंत निर्लक्ष हांव करता तरी हर एक रितीन तुजे थंय म्हज्या जिविताची संपूर्णता जोडचो आनंद, संतोष, दादोसकाय, आदार, कृपा आसा म्हणलें पाती येवन तुजेशी येवंक म्हाका कृपा दी. मोगळा जेजो, सवारतींनी संवसारी संगतींनी संवसारी चिंतपांनी आवरत जालेल्या म्हज्या जिणयेंत तुजेर बरवसो दवरच्या चिंतनांनी म्हाका आवरत कर. विविध संवसारी चिंतपांनी करण्यांनी रेवडलेल्या म्हज्या जिवितांत बरवसो जागय. तुजेर आदारीत जाल्ल्या जिणयेंत चालीक सदांच वेंगून जियोंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिणयेचें समर्पण करण हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आजची अस्कतकाय सुमयाच्या पांयांतळी दवरया. लोयलाच्या सांतिनासा बरी जिणये परिवर्तनाक देवाच्या वाटेन समकोवच्याक आद्यता दिवंक कृपा मागोवन गावया गीत. जिणये वाटेर मेळटात कांटे, रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सोबें, विश्वास दर्या ताचे कडेन. दैवी गायना बुकान गीत संको E68 पेज 147. जिणये वाटेर मेळती कांटे, रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सवें, विश्वास धरिया ताचे कडेन. संवसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवें. सांबळ दर्यो तो जा येऊन दी ती ओडलारा. सांबळ दर्यो तो जा येऊन दी ती ओडलारा. जिणये तारू के दीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवें. जिणये तारू के दीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवें. जिणये वाटेर मेळटात कांटे, रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सवें, विश्वास दर्या ताचे कडेन. संवसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवें. चल बोल्लें जिवीत जा
कष्टाची वार्ती जा सलवल जीवित जा कष्टाची वार्ती जा दुखताम तेले तुका जैत मेळतेले जेजूचेर विश्वास दवर दुखताम तेले तुका जैत मेळतेले जेजूचेर विश्वास दवर जिनिये वाटेर मेळतीत कांटे रावचे नाका सल्या फुडें जेजू आसा आमचे सवे सर्वास दया ताचे कडे संसार सरा पर्यंत तो आसा आमचे सवे आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आसर्गां दितात फोर्थ बर्थडे शेन सिक्वेरा तशेंच सारिका डी अल्मेडा हेलेन मतायस मेरा रोड दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक आपल्या जिविता पासून अर्गां दिता डेल्मा मेलिसा डिसोजा तशेंच जिविताच्या हेर सबार आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता जेजूच्या आनी मरयेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो देवाक अर्गां दिता शोभा सिक्वेरा मँगलोर हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिर्वादां जोडलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता डेन्झिल आनी लॅक्सिन हर एक रितीन वेलंकणी वचून आपल्या जिवितांत हर एक रितीन बेसांवां जोडच्याक देवान अवकाश दिलेल्या पासून शाबीत फाटी हाडलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता डेनिस डिसोजा आनी कुटुंब बँगलोर हर एक रितीन आपली मागणी देवान आयकलेल्या पासून दैवीक उलो रितीर मंदिरा तर्फेन गेल्ल्यो सगळ्यो गरजो आपल्या जिवितांत देवान फाटयलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता मोंती लोबो आपल्या जिवितांत हर एक रितीन देवाचो आदार गरजेचो म्हूण सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरतात प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पासून आनी वैयक्तीक इराद्या पासून एंड्रिया सिक्वेरा कंकनाडी टावन निम्मी जोस सिडनींत अशा पासून बऱ्या भलायके पासून मागता रिना नोरोन्ना तशेंच लता कॅन्सर पिडेंत वळवळटा तिची ही पिडा गूण करच्याक देवान तिका बळ दिवचे पासून देवाचो आदार मागता मरिना सीमा सिक्वेरा आपली हर एक डॉक्युमेंट्स बऱ्या रितीन जावच्या पासून मेळच्या पासून सांत आंतोनीच्या मनाक तर्फेन देवाचो आदार मागता अरविंद एम त्रिवेंद्रम टावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आसली सगळी पिडा शिडा गूण करचे पासून देवाचो आदार मागता जॉन सल्डाना तशेंच दैवीक उलो रितीर मंदिरा तर्फेन आमी दैवीक युवजणां पासून मागता विशेश करून दैवीक युवजणांनी सर्व रितीने आपल्या जिणेये फुडारात येवशीन मेळटा तेंच्याक सोमयाच्या मोगान पेटोवन बाबार्थान दृढ जावच्याक तांचे पासून आमी मागता जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दाय जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या भाव भयणी पासून ससनाचो विशय मागता रोनाल्ड आनी कुटुंब चिकमंगळूर टावन सोल ऑफ शेलीन ट्रिजा कार्डोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी कारवार बाय आयरीन फर्नांडीस सोल ऑफ नवीन जोसेफ फर्नांडीस Bangalore on his death anniversary by Vasant and Marita Fernandez and family Bangalore. Soul of Jeevan Pereira and Ambrose Pereira by Priscilla and Peter. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Philomena Nazareth Bindur by Stefan Nazareth Israel. Departed souls of the family by Ruhi Lobo. Soul of Felix Martin D'Souza by Femi D'Souza Bajpe. Soul of Bojoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Mark Sikvera Kinigoli by Lily Sikvera. Soul of Rance Cathal D'Souza Thotam by Jevina
Javina Sequeira. Souls in Purgatory by Jaden Kezia Shalomi Kulshekar. Soul of Rosie Lobo Bandari Betto by Ivan Lobo. Soul of Juliana Pinto and Aloysius Pinto Puttur by Flora de Souza. Soul of Celine and Lawrence de Souza Belmont by Sunita Matthias Udupi. Soul of Valerian Serravo by Vinod and Anita Pinto Mangalore. Soul of Kaitan Manuel Fernandez by Sheila de Souza. Departed soul of Sister Jyotsna B.S. हांच्या आत्म्याक शांती मागता आसतना विशेष करून देवाची कृपा आनी आदार आमच्या जिविताचेर सक्रामेंतांतले जेजू थावन आमी मागून घेवया. दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या आमचे तुवें वचल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो हे मेसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या. विशेष करून आमच्या जिवितांत सोमियाक सदांच महत्वाचो जागो दिवंक आयची वाचपां आमकां पळयता आसतना सबार पावटी जेजूक प्रामुख्यता दिल्लें जिवीत जियोंक नातिल्ल्या पासून देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा ससनाच्या देवा सोडवणीच्या कामान जेजू सोबो लागशिलो भागेली जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक वर्तमान जोडूंक तुवें भगवंती नासाक सगळे सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकवण मनांत दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारान बरें झुजोंक आनी सरकार ताच्या संगाता जैताचो मुकुट सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप. जोशेच्या पुता जुदाच्या राया जेवोयाकिमाचे राजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक
सर्वेस्पराचे हे उतार पावलें. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फर्मायल्यान तीं सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतार सुकय नाका. एखाद्या वेळार तीं आयकतलीं आनी अर्येकलो आपली कोटी साल सांडटलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या कोट्या करण्याक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेलीं तीं विघ्नां हांव धाडचो ना. तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिला त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलना जशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवादेच्या उतरांक कान दिना जशात जाल्यार, पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिराक करतलो. आनी पृथ्वेच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिराप जायशें करतलो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमिया हीं उतरां उलयत आसतना याजकांनी, प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या परजेन तीं आयकलीं. जेरेमियान सगळ्या परजेक सर्वेस्परान ताका सांगूंक लायलेलें तें सांगून जाताच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें, तुवें मरूंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शहर निर्जन जातलें. अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय? आनी सगळ्या परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेडो घालो. देवाचे उतार. देवाचे वडपकार. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसा उपरांत सड आसात, कारण नासतना म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, तांकां आडावंक म्हजी बावड्याची सकत पावना. हांवें काण व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार खंय तावन हांवें दिवचें श्लोक. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केण्टेल्यांच्यो खेबड्यो म्हजेर पडत आसात. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागतां. सर्वेस्परा, तुज्या अगणीत मोगान आयक म्हाका देवा. विश्वासी धन्या पाव म्हाका. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्याचो शब्द ससनाक बाळटा. हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो थंय तांच्या सिनागोगांत
ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जाणवाय आनी असर्यां करची ही पदवी? हो सुतार सोपूत न्हय? मरी म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुझे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय? हाच्यो भयणी सक्कड आमच्या मदें आसात न्हय? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका तांणी नाकरलो देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान चुकाना, आपल्या माय गांवांत आनी काश्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां बोवाडत नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केलीं नात. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भवनां आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेश करून आमकां आमच्या कुटुंबा विशयांत, आमच्या वैयक्तीक जिविता विशयांत नियाळूंक अवकाश करून दितात. आयच्या वांचेलांत जेजू आपल्या माय शहराक फाटीं येता आसतना हर एक रितीन सादेपणाचें चिंतप आटपच्या लोकांचो मनोभाव पळयता. आपणाक सुतार सोपूत आनी हर एक रितीन सादेपणान आपलेच सकी आपल्या बरींच जियोवच्या व्यक्तींची परिचय ताच्या कुटुंबाची आपणाक आसा म्हूण थंयचो लोक लेखता. आनी त्या खातीर जेजू तांचे थंय कचली असर्यां करूंक वचना. आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमियाक हर एक रितीन सर्वेस्परा देवान ती शुभवार्ता आनी तें बरेपणाचें जिवीत आटापची हर एक सतां पाठोवच्याक परजे मदें धाडिल्लो. देवाचे विंचलेली परजाती पूण सर्वेस्परान धाडलेल्या ह्या प्रवाद्याक हर एक रितीन लोक सादो म्हूण लेखता, आपलोच आपणा मदें आसचो व्यक्ती म्हूण लेखता आनी ताचे तावन कितेंच बरेपण आपल्या जिवितांत स्विकार करूंक तयार जायना. आपल्या जिवितांत हर एक रितीन आपणाची चिंता पुंसलें म्हूण लेखता. देखून आज ही दोनी वाचपां आमकां आमचें जिवीत नियाळूंक उलो दितात. सबार फावटी आमी आमच्या कुटुंबाच्या साद्यांक आमकां मेतेर जावन जिणे जियोंक आपयलेल्या त्या कुटुंबांत सर्वांक ती सदांची व्यक्ती म्हणलें चिंता पाठोवन जियोवची प्रवृत्ती आसा. ती जिणें चाल आमच्या जिवितांत सबार फावटी तांचे थंय तो मोग वांटून घेवंक, सांगात दिवंक आनी तांकां आदार दिवन माया मोगाचें जिवीत थंयसर रुतां करूंक अवकाश कर दिना. सबार फावटी आमच्या कुटुंबांत संवसारी संगतीक लबदल्ली मौल्यां वाडयल्लीं आमी पळयता. एकामेकाक तिरस्कार निराकरणी करचो मनोभाव आनी हर एक रितीन एकामेकाक स्विकार करची जिणेत चाल थंयसर नासची घडिता आमी पळयता. देखून आज सोमी आमकां आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक उलो दिता आनी आमी सदांच देवा थंय केंद्रीत जाल्ली जिणे जियेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांत संगी माया मोगान एकवटान आनी सर्वांक स्वागत करून तांचें वर्तेपण नियाळून ही जिणी बाबाटान चमकोवंक आपोवणें दिता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो आदार आनी ती कृपा आमी देवा थावन मागून घेवया. गीत नंबर C17, C17. स्वीकार करिये बापा कानीक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान भोपून दिवची. उंड्या वायना सवें तुकाच भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदलतानीक आमची. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्या. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्या.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस सभेच्या आदाबा सर्वेस्पोर म्हणून घे. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतायेची जर करून तुवें आमकां दिल्याय. भाग्यवंतीनासाच्या परबे दिसा ते आमी तुका समर्पिताव आनी ते मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परां थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो लोयलसो सांतिनास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या वगडा आसा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदारण मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवन सुजेतीचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबरशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सेवा आसा. एकामेका शांती दिया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुद कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुद कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका फोवना फोवना म्हाका भलायकी मेळटली. उजा मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवून जिणें नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकाच तुका दिवून तुजे एक जाता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा भगवंतीन सांग तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिन वासूंक हो वाकणणेचो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तांतूं आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार ससनाच्या ससनाक तुज्या महिमेचें कीर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर P9. भाग्यवंतीन आसा आमचे तुजी दिश्का. देवाक आनंद महिमा दिवून जीव तूं फावोक. भाग्यवंतीन आसा आमचे तुजी दिश्का. देवाक आनंद महिमा दिवून जीव तूं फावोक. शमन गमन वावरूक विशेवाशेनाचा क्रिस्ता सेवेन जोरूंक
ताची व्हडवी गाज भागे वोती नासा आमचे तुजी दिशा देवा कानन महिमा दिवून जीव तू पावोक मोगाळ पुता सवे औंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां बघेवन क्रुसाचे करुवे देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.